नमस्कार गोयकारांनो, हांव ऐश्वर्या साळगांवकर. सद्या हांव अंजुना पुलीस स्टेशनाचेर एका मॅट्रांत आयिल्लें, ज्या मॅट्रान अंजुना पीएसाचेर हे जे बाय आसा हेका प्रॉब्लम जालो तेंच्या नेबराक, आनी ताणें पुलिसां कडेन अपील केलें. कितल्या फावटी येवन तेंच्यांनी सांगलें, 3-4 वरां जालीं ते रावला येवन, सो पुलीस हांगासर एक्शन घेना म्हूण तेंच्यांनी आपोवन हाडलें. आतां कितें इन्सिडंट घडलां तें स्वतः तेज्याच तोंडांसून आयकूं. सांग कितें घडलां तें. हांव अंजुना रावपी कुमारवाडो म्हणटा थंय. थंय आतां न्यू कन्स्ट्रक्शन येयल्या बाय वायनार कन्स्ट्रक्शन. तितूंतलो एक मनीस आतां पर्मनंट बंगलो दिल्ली कार मिसता. हांव तो खंयचो पळयतो पूण भायलो दिल्ली कार म्हूण जाण हांव. दिल्ली कार म्हूण जाण हांव. तो येयला लास्ट वीक. ताका हांवें सांगलेलें रस्तो मातसो स्लो वस म्हणून, कित्याक आमकां त्रास जाता. रातचे येवन हॉर्न मारता, 12 हॉर्न मारता, 16 हॉर्न मारता. आयज कितें जालें, आयज गाडी भायर अराउंड 10:30 तो हे 10:30 तो हे आमी रावलेली. आमी न्हिदपाचो टायम जालो, आमी न्हिदोंक वयतालीं. न्हिदोंक वयतालीं म्हळ्यार भायर गाडी रावल्या. गाडी रावल्या आनी आवाज कोत्ता, बोबो मारूंक लागलो. तो कोण चलयतालो, ड्रायव्हर आहा पळय, तो बोबो मारूंक लागलो. आमी पळोवपाक म्हण गेलीं भायर कितें चल्लां म्हणून. भायर पळोवंक गेल्यार हो ऑडल्यान बोबो मारता, यो म्हणून पळय पंक्चर केला, हें केला. आमच्या नाकालेलीं बोगलांटां घालूंक लागलो. 3 फावटी खंय आमी टायर पंक्चर केला, आमचो स्वताचो टायर पंक्चर जाल्लो. आतां तें आमी कोणाचेर घालपाचें? ताका बरे भाशेन सांगलें आमी कांय करूंक ना म्हणून. थंय सायडीक खोंप आहा, तेजी आहा पळय ती एक लाकूड आहा पळय, ताका पिये आहले, ते सकल पडलेले आहले. तो आमकां बोबो मारूंक लागलो. बोबो मारूंक लागलो तो बरो आहा. दुसरो मनीस एकलो मात्रो कहो येयलो, बोबो मारीत येयला आनी म्हाका उलोवंक लागलो. उलोवंक लागलो ते बरें आहा, आय हॅव स्पीच टू रायट, उलोवपाक म्हाका रायट आहा. म्हाका बोबो मारूंक लागलो, आंगार येवंक लागलो, ताका लागून हांवूय उलोवंक लागलें. कितें जालां, आमी हिंगा आहा पयलो सद्याक रस्तो आहा पळय तो आमी बरेपणान तांकां दवरला. आजुनूय कोर्टान हायकोर्टान केस चालू आहा. केस चालू आहा म्हळ्यार बरे भाशेन उजार करूंक जाय. आमकां कित्याक सतायतात, आमकां लोकलांक कित्याक सतायता? येता तितले हायवे, नॅशनल हायवे खंय सामकी मोड गाडयो इतल्यो फास्ट वत्ता पळय ते. आनी मागीर कोत्ता म्हळ्यार तिसरो मनीस येयलो. तिसरो मनीस फोन घेवन येयलो, आंगार येवंक लागलो. म्हाका सामकें अड्डेर अहें दुखलोन, सामकें दुखलून अहें येयलो. म्हाका हांव उगी रावचें ना, हांव यूत तो उलयतलेंच हांव, ऑब्वियसली उलयतलें. हांवें उलयलें तें बरें आहा. मागीर आमी 11:30 तहें आमी हिंगा येयलीं. 11:30 येयलीं हिंगा, 10:50 हें जाल्लें. आतां आमी 11:30 मागीर हिंगा येयलीं. आमची नेबरां आहा पळय तीं सगळीं भायर सरलीं आवाज जाता म्हणून पळोवपाक, कोणाचो आवाज जाल्यार, कित्याक बोबो मारता, कोण कितें कोत्ता म्हणून भायर सरलो. म्हाका आवाज येयलो फाटल्यान कितले पयस, सो कोणाचो आवाज काय म्हणून हांव धांवन येयलें. धांवन येयत जाल्यार पळय जाल्यार तिगूय जाणी एसकेचेशीन झगडटाले. म्हाका फोन पुलिसांकूय फोन करूंक गावंक ना, जाल्यार कांय करूंक गावंक ना. हांव हेका आडोवपाक गेली चेडवा मनशाक, आनी ते तिगूय जाण येवन हे करताले तेका. पुलीस स्टेशनार येयल्या उपरांत कितें घडलें तें? मागीर आमी अराउंड 11:30 येयली. आमी थंय व्हडलो आहा पळय तो सायब मारलो. आमी थंय गेली, तो पुणोंक लागलो रात जाल्या, कंप्लेन दी आनी वस, कंप्लेन दी आनी वस म्हणोंक लागलो. रिटर्न कंप्लेन दी आनी वस. हांवें म्हणलें ना, म्हाका तो मनीस आयलो जाय म्हणलें रातचो. आतां कित्याक तो सोरो पिल्लो आहलो, कोण जाणा कोण आयज ताणें हें केलां, फाल्यां कोण जाणा कितें करता, आयज रातचेंच कितें करतलें म्हण आमकां खबर ना. हांवें ताका सांगलें म्हाका आतां जाय म्हणून. तो म्हणोंक लागलो रातचें आमकोणें हाडूंक जायना म्हणून. आतां त्याच आमचो आतां आमी कोणाक सांगला दिल्लीवालो आहा पळय तो, तेजे सुवातेर आमचो कोण गोंयकार आहलो जाल्यार ताका आतां उखलून हाडपाचें तें. पूण तो भायलो, ताका बरे भाशेन सामको प्रोटेक्शन दिवन दवरला, कहो जाला भितर. आमी सांगले हाड म्हणून, हाडूंक ना, ना म्हणोंक लागलो. तूं कंप्लेन दी आनी वस, फाल्यां आपयता म्हणून तुका. हांवें म्हणलें ना, म्हाका आतां जाय म्हणून आमी रावलीं 4 वरां रावलीं. हांवें मागीर आमचे ऐश्वर्या दिदीक आपयले, फोन मारून हांव येयले ते 12:30 म्हणल्यार येयले ते रातचे. आमी येयले ते बरें, ते येयले म्हणून की मागीर आबूज जावंक लागली सगळीं भितर. आनी सगळें मागीर पियान मागीर घेतले ते आनी मागीर आमकां धाडले आपोवपाक तांकां. थंय पावन आमी त्या सायटीर पावन थंय फोन मारता, हें मारता, आहा ती दोगांय आहा. कोणाक हांवें ब्लेम केला पळय ते आहा दोगांय भितर. तांकां हाड म्हणून सांगलें, येवंक सोदना, कशेंच येवंक सोदना. बरे भाशेन उलोवन बरे गिलगिटा भाशेन सामके कलर चेंज करून उलोवन सामके बरे भाशेन उलोवन सारकें फाल्यां येता म्हणून सांगूंक लागले. आमी वोसोन थंय पोत्तून येयली, तांकां हाडूंक ना. पूण म्हाका आतांच जाय आसलें ते येवंक आतां ह्या टायमार रातचे टेस्ट करूंक, पिलां कितें केलां पळय तें आतां टेस्ट करूंक, कितें
केला पळय ते तेका लागून आता ह्या टायमार येयल्ले जाय आसले म्हाका ते. एक्चुअल कशें आसा की इन्सिडंट जर घडला आनी विक्टीम जर सांगता की तो एक्यूज थंयसर आसा जेणे आपल्याचेर अटॅक केला जाल्यार पुलिसांक फूल रायट आसता त्या टायमाचेर त्या मनशाक हाडपाक तेजी जे पळय आल्कोहोल टेस्ट आसा जावं ते चेडूं कितें सांगता जे विक्टीम आसा ते कितें सांगता तेजेर एक्शन घेवपाक पुलिसांक रायट आसता. पण पुलीस कितें करता सांग की आतां रातचे हाडूंक गावना आमकां कायदो ना आमचे कडेन अशें म्हणटा आनी झाडटात. पण हांव विचारूंक सोदता गोंयकारांक की जर पुलिसांक जर रायट दिवंक ना आनी आतां लॉ अँड ऑर्डर सिट्युएशन जर पुलीस जर थंयसर कितें घडटा ते जर हँडल करूंक शकना जाल्यार रातच्या टायमाचेर ह्या भुरग्यांनी ह्या युथांनी कोणा कडेन वयचे. एसपीक जर फोन मारलो एसपीचो फोन आसना म्हाका सांगात एक कळना की जेन्ना हे पुलीस आसा 24 hours 7 days म्हणटा लोकांच्या म्हणटा कामांक म्हणजे जे कितें त्रास जाता त्या कार्याक म्हणटा आमी हे दिता सर्वीस दिता म्हणटा आमी 24 hours into 7 days जाल्यार रातचे जेन्ना आमी एसपीक फोन करता जावं खंयच्या पीआयक फोन मारता जाल्यार त्या टायमाचेर तेंची सर्वीस प्रोवायड कित्याक जायना. तुम्ही पिंक ते पोलीस आम्ही पिंक फोर्स आता पळय आसा न्हू तो कित्याक लागून आसा फक्त वचपाचे थंय पळोवपाचे आनी येवपाचे तेंची ड्युटी कितें तांच्यानी कितें करूं शकता हो कायदो तेंकां कोण सांगतलो आनी त्या कायद्याचे तेंकां ज्ञान कोणें दिल्ले आसा आनी ते कितले लोकांच्या मदीं वचून ते ज्ञान थंयसर यूज करता हेय बीन तितलेंच कळपाची गरज आसा. आज जर एक चेडवा मनशाच्या आंगार जर हात घालता तेजी वुमन मॉडेस्टी जाता सेक्शनां लागता तेका रेड वीथ लागता कित्याक तीग जाण आसले म्हणटा. सो ह्या सेक्शनाक आयपीसी कितें म्हणटा हे पुलिसांनी लक्षांत न घेता ते सांगता सकाळी आपयता. फाल्यां जर तो कोण दिल्लीवालो आसा तो जर गोंया सोडून जर पळ्ळो जाल्यार हे दिल्ली हाडपाक वयतले पुलीस हेय बीन विचारूंक सोदतात आमी. कित्याक सांग जेन्ना गोंयांत जर कोण आमचे जर बारीक जर भुरगे आसा आनी कोणें जर कितें करूंक जाय तेंकां रातोरात ते उखलूं शकता विदाउट अरेस्ट वॉरंट ऑर एनीथींग जाल्यार हें दिल्लीवाल्यांक हाडूं शकना. एक चेडवा मनशाच्या आंगार हात घालता जाल्यार तेका हाडूंक शकना तेन्ना तुमकां कायदो लागता. आनी आमच्या गोंयकार भुरग्यांक जर कोणाक जर त्रास करपाक जाय जाल्यार पुलिसांक तुमकां कायदो लागना त्या टायमाचेर तुमी कोणाकूय उखलतात हां हे म्हाका कळना. आनी आतां तेका सांगला सकाळी मॉर्निंग 10 o'clock आसा सो एश्युरंस दिल्ले आसा मागीर. पण हांव विचारूंक सोदता की जे गोंयकारांचे आतां जे पळय इलेक्शन कमिशनाचे कायदे इतले कडक केले म्हणटा कोविडाच्या टायमाचेर म्हणटा इतले रातचे भोंवचे न्हू जाल्यार दिल्लीकारांक टिंटेड ग्लासीस घेवन रातभर भोंवपाक कशें अलावड करता. कित्याक तेंचे टिंटेड ग्लासीस थंयसर हे करिना तेंच्यो गाडयांक फायन मारिना चलन मारिना जाते टिंटेड ग्लासीस आसा पळय ते देवन घालिना करेक्ट न्हू टिंटेड ग्लासीस टिंटेड ग्लासीस. आनी आमचे ते वायनार कन्स्ट्रक्शन थंय येत आसता तो आतां म्हाका सांग आमचे थिंगसले कोणाक उखलून येल्यार पयले सद्याक ती ओही कोत्ता रस्त्यार आनी फाल्यां फाल्यां समज कोणाक उखलून व्हेले देन आफ्टर आमी आमकां म्हणटले पयले कित्याक सांगूं ना आतां आमी कंप्लेनां करून करून थकल्या आयज देखून कांयच करूंक ना. सो आतां रातचे 2:30 जर कितें इन्सिडंट घडटा खंय जर शॉपां चालू आसा थोड्या जाग्यांचेर हॉटेलांय चालू आसा ही कित्याक रातची हॉटेलां चालू म्हापसा सारक्या सिटीन जर रातची 10 जाली की बंद म्हणटा 11 म्हणटा म्हणसर टोटली बंद म्हटल्यार बंद म्हणटा जाल्यार अंजुनान अजून नाका तसं शॉपां हॉटेलां ओपन आसा कित्याक लागून बाकीच्या लोकांक बिझनेस नाका आनी हांकां हांगासर बिझनेस जाय हांगासरल्या लोकांनी बिझनेस करचो आनी बाकीचे सराउंडींग पळय जे हॉटेलवाले तेंकां बिझनेस लागना. मागीर हांगासलो पीआय जो ज्युरिडिक्शन इन्चार्ज आसा तो कितें करता आनी कित्याक लागून तो ओगी आसता क्राईम घडटा क्राईम कित्याक लागून घडटा जेन्ना हॉटेलां ओपन आसता तेंकां पियोंक गावता आनी पियोंक गावता म्हणटा क्राईम करपाक वयता. सो ही ताकद जी आसा ही पुलीसूच खंय तरी वाडयता अशें दिसता. आतां ह्या चेडवाचेर इतलो इन्सिडंट घडोवन सुद्दां तेका आतां मॉर्निंग आपयला ऑलमोस्ट तुमी कितल्यांक येयला आमी हिंगा 11:30 येयली 11:30 ती आतां 2:30 जाली म्हणजे 2:30 ताकाय ते चेडू मनीस हांगासर तेजी फूल फॅमिली आनी नेबर्स आहात पळय जेंचेर अटॅक जाला पळय ती सगळ्यांक हांगासर विटनेसीस म्हणून आयिल्ली आसा सगळ्यांनी कंप्लेन घातलेली आसा आनी तेंकां आतां इतले वगत हांगासर रावून सुद्दां जर न्याय गावना सो हे आमचे लॉज आसा सो जे पुलीस फॉलो करिना. सो पुलिसांनी केन्ना सांगचे न्हय की आमी 24 hours 7 days लोकांक हेल्पाक आसा म्हणून जो बोर्ड लायिल्लो आसा पळय पुलीस स्टेशनार तो काडून उडोवचो. थँक्यू सो मच. तुमकां कोणाक उलोवंक जाय उलयचे आनी तेच हांवें म्हाजी केस घातलेली आसा म्हाका ते वायनर कॉन्स्ट्रक्शन ऑफेलिया म्हाका गाडी सोंवता म्हाका मारूंक येता आनी म्हाजे सगळे हांव कशें कितें रावता सगळे स्टोरी काडून घेता थंयसर थंय बसोन बसोन हे कितें चलता ते आपली कामां करूंक येतात वा दुसऱ्यांच्या घरांनी झाकून झाकून पळोवंक येतात कोण एकले रावता कोण दोगा रावतात असल्यानी हे वायनर हितून जे वॉचमॅन आसात ते वॉचमॅन आसात ते हे करतात अशी लोकांच्या घरांनी पळोवन पळोवन सोदून सोदून सगळे चोऱ्यो करतात
सगळे चोरयो करता. फाल्यां हांव एकलें आसा, हांव एकलें रावता, म्हाज्या घरान पर्सनल प्रॉब्लम आसा, म्हाका हॅरेसमेंट करता घरान, म्हणून हांव सेपरेट रावता. आनी हे येणीन काडलं वायरन कन्स्ट्रक्शन, आनी ते लेडीज आसा बाउन्सर, तेणीन काडलं. आनी म्हाजी सगळी इन्क्वायरी घेतलं, म्हणजे हांव एकलें रावता, कितें रावता, कशें रावता. आनी हांव बायक बी घेवन येता आसतना तो बाउन्सर आसा तो आगीस्तोन म्हाज्या फाटल्या फाटल्यान फोटो येता. आमी स्वता आमच्या दोळ्यांनी पळयला, तेच्या फाटल्यान बाउन्सर हा पळय ते मोटरसायकल घेवन वयता, हेजेरूय आमी कंप्लेन. आनी म्हाजी फकाणां करतात, कितें करतात, आनी पुलिसान केस घातली जाल्यार पुलीस कांयच एक्शन घेयना. सुरज गांवस आसलो न्हू, तुमी कितले कंप्लेनी सुरज गांवसा कडेन, जो पीआय पळय अंजुना पोलीस स्टेशनाचो आसलो सुरज गांवस, ताजे कडेन तेंच्यांनी भरपूर कंप्लेनी दिल्यो, पण टील डेट ना. टील डेट म्हणजे आपयता तेंकां, हाडटा बसयता आनी धाडटा. हे रिक्वेस्ट करता की जे आमचे एसपी आहा नॉर्थ आणि डीजीपी आहा, त्यांच्यानी जे अंजुना पी आय आता न्यूली येयले आसा हांगासर, त्यांच्यानी ज्युरिडिक्शन चार्ज घेतलेलो आसा, तांकां सांगचे की जे कितें हेंचे प्रॉब्लम जाल्ले आसा पळय ते सॉर्ट आउट करचे म्हणून. कित्याक येयले दिसा जे त्रास जाता तेंकां, ते फेस करता, आनी फाल्यां बायचान्स जर कितें तेंच्या हातीन जर कितें इन्सिडंट घडलो त्याच्या उपरांत तेंकां अरेस्ट करपाची गरज ना. कित्याक सांग, ते खूब फावटी येयले हेंचे कडेन अंजुना पीएसआर येवन तेंच्यानी पुलीस डिपार्टमेंटान भरपूर कंप्लेनी घातली, पण अजून ताकाय हांगासर एक्शनय जायना. लेडीज पुलिसेक आजून पासून अंजुना पुलिसेक रायट गावना, एकले चेडू म्हणून ते फकाणां करता. अंजुना पुलीस स्टेशन पीआय कडेन गेले जाल्यार पीआय रायट दिनात. आयज म्हाजी केस परत हांगासर घातली एफआयआर. जनवरी स्टार्ट झालेल्याक हे वरो स्टार्ट झालेल्याक आमी कितले पाटी आपयला, पिंक फोर्स आपयले, दोन पाटी पिंक फोर्स आपयले, हे तीन विकान पिंक दोन पाटी आपयले तेंकां. आनी मागीर पुलिसां कितले आपयले, आमचे कांयच जावंक ना, कांय ना. तेंकां आपयता, आमकां आपयता, बसयता, धाडटा. ते बाउन्सर्स आहा पळय, ते अराउंड 4-5-6 बाउन्सर्स आसता, भरलेले आसता रस्त्यार. पीएन सांगलेले तेंकां थंयसर वाटेर बसो नाका म्हणून, तुमच्या भितर बसा म्हणून, पूण ते पीआयचे ऐकना. अशें दिसता की पीआय आमच्या तोंडार आमकां एक म्हणून दाखयता, आनी तेंच्या तोंडार तेंचे शिनी एक आसताच. आमची कांयच एक्शन जायना गोंयकारांची. आमकां एक अंजुना पुलीस क्लोज झालेले जाय, आमकां रायट गावना. लेडीज पुलिसांक जाल्यार कांयच, लेडीज पुलीस ते कांयच हेल्प करिना, आनी कोणूच हेल्प करना. पीआय बी आय ते लेडीजांक आमकां हेल्प गावना. हांव हे फर्स्ट गर्ल चेडू उलयता, आमकां अंजुना पुलिसान रायट गावना म्हणून. खरो गव्हर्मेंट आसा जाल्यार रायट दिवन दाखयतलो. हांव एक चेडवाचो बापूय. आतां हें घडलां पळय तें म्हाज्यानी कायदो हातीन घेवंक घातलो. पयलें सद्याक हांव एक सर्विसमॅन, हांवें देशा पासून सर्वीस केलेली आहा. म्हाज्यान ते राती कितेंय करून उडोवंक घातलो तेका मारून. फाल्यां मागीर हे पुलीस म्हाका हॉस्पिटलांत भितर म्हाका उडयतले पयले, पूण तेणें आयज तेका इतले आमी रावले येवन तेणें कांयच एक्शन घेवंक ना. तेजेर तेंकां आपोवंक ना, देखून आपोवंक ना म्हणजे कितें, वयल्यान प्रेशर येता. पी आय सांगता डॉक्टर पी एस आय, तूं तेका आतां आपयनाका. आतां हांव नको कित्याक आपयनाका पळय तो. आनी आगोस्तीन सुसाय आहा म्हणटा तो डायरेक्ट तें कॉन्टेक्ट करून तिंगा तेंच्या भायल्या भार जो सिनीचेर आगोस्तीन सुसाय रातचो नासलो, पूण हो फोनाचेर डायरेक्ट हँडलींग करता. आनी हेका कित्याक लावन इतलें उखलून दवरला ते पीआय खबर आसली पुलीस स्टेशन अंजुनाक, तेका कित्याक इतलो हे सपोर्ट करता पळय. ते कितेंय कोर, कितेंय पोचयता तो. आतां वायनर कन्स्ट्रक्शनान तेका दवरला, एम्प्लॉय केल्लो. आनी अक्षय चौधरी आनी वरुण नागपाल हे तेजे ओनर्स, हे सगळे करता हिंगासर हे सगळे. आयज आमकां घडला हे, फाल्यां तुमकां घडटले. आमी तर आमी आमचो आवाज पळय काडला, वयर काडला, पूण आमकां लोक जाय. आनी हे जाता पळय तेन्ना आवाज काडूंक जाय तुमी वयर. आतां तेणी केबल घालो, केबल लेआउट करताना तेणें परमिशन हाडलें लायटीच्या डिपार्टमेंटाक. परमिशन जाय म्हणटकूच तेणें परमिशन कशें हाडलें, तेजे बटन घालूंक जाय जाल्यार तेका सेक्युरिटी नाका आसली. समज त्या बटन घालूंक जाय, तेणें सेक्युरिटी हाडल्या आनी घालना ह्या बटन आमच्या रस्त्यार घाला. आनी आमच्या फाल्यां त्या भुरग्यांक सगळो प्रोब्लम. आनी तरी पूण तेणें कनेक्शन चालू केलें लायटीच्या डिपार्टमेंटान. ही चिफागी इलेक्ट्रिसिटी चीफ ऑफ इंजिनियर आहा पळय, तेका देऊन कंप्लेन घालना, एसीक घालना, कंप्लेन घालना. तेचो अजून आमकां अजून कांय कॉल येवना, कांय येवना की तुवें चालू केलें कशें, जेन्ना कोर्टान केस चलताना कशें चालू केलें. थोडे ते सांगता रेवेन्यू येता, रेवेन्यू येता म्हणजे कितें, रेवेन्यू कोणाच्या बटान रेवेन्यू घेवपाचो. ही सांगता हुडाला म्हणून म्हापशां आहा पळय तो, आपणाक रेवेन्यू येता. रेवेन्यू म्हणजे कोणाच्या बटान घालपाचें. आमी तेका विचारलें, बाबा आयज हांव हिंगासर तुका परमिशन मागता जमनीर, आनी तेंच कनेक्शन तूं आमकां दोरयान दी. दोरयान कनेक्शन दिता जाल्यार पळय म्हणून तूं, तूं तेंकां जेन्ना दुसरे सर्वे नंबरान दिवंक शकता आनी रेवेन्यू येता म्हणून आमकांय दी म्हणून. आमी घेता आनी धंदो करता दोरयान भितर, जाल्यार तो उगीत रावला, जबाब दिना कांय. तशेंच तेणें पयलें गटर काडलो, उदकाचो गटर म्हणून घालो तेणी तें आमचे वाटेर. आनी तो गटर आयज त्या गटरान तेणें बिल्डरांनी आपणाचे सेफ्टीकी सोडलेली आहा. ती सेफ्टीकी
आमचे शेजानी जे शेतान वयता, शेजानी शेतान वयता, शेत सगळें पिड्यार जालां, बोरोन सारकें दाट जालां आनी ती जोवारी जावन तेका काम करूंक मेळटा, शेताचें तेका लुकसाण जालां, सगळें गुवारें सोडलां, उदीक सोडलां शेतान आमचें, पब्लीक नाला म्हणलेलो पब्लीक नाला जावंक जाय, पब्लीक तर हॉटेलवाल्यांक उदीक सगळें गटर उदीक सोडलें म्हणजे शेतान सोडलो, सगळें गटराचें सोडलां, म्हाका हांव एकलें चेडूं रावता, म्हाजें काम करून पोट भरता हांव, म्हाका कोणाचोच हेल्प ना, पुलिशेन केस घालून घालून हांव थकली, 13 वर्सां जाली अंजुना पुलिशेन हांव केस घालता, कोणूच म्हाका हेल्प करिना, आनी प्लस हांव एकलें आसा, आतां म्हाका ते बाउन्सर सतायतात म्हाजी सगळी इन्क्वायरी करून करून, हांव नोकरी त्या बाउन्सरांक कोणी कितें सांगला पळय ते, आनी म्हाका तर फाल्यां कितें जाय ते पुलीस स्टेशन जबाबदार आसतलो अंजुना.